दिवाडी सप्तकोटेश्वर देवस्थानाच्या मूळ जाग्यार कोटी तीर्थ कॉरिडॉर येता म्हणून भाविकांनी खोशी उक्तायल्या। मुळात छत्रपती शिवाजी महाराज हांणी 1690 दिवचल नारव्या हे देऊळ स्थापन केल्ले। मूळ स्थळ दिवाडी असले थंय हे तीर्थ कॉरिडॉर जाता। या निर्णयाक दिवाडेतल्या लोकांनी येवकार दिला। प्रकल्प सुरू जावचे पयलीं थळाव्यांचो सल्लो घेवचो अशें म्हटलां। दर दसऱ्याक हांगा सांगोड जाता। थळावे लोक सरस्वतीची पूजा करतात आणि देवळाचे तळयेत मूर्तीचे विसर्जन करतात म्हणे सुवातेक सांस्कृतिक महत्व आसा। प्रकल्पा वेळार ही परंपरा तिगोवन दवरची अशें थंयच्या थळाव्यांनी मागला। सचिवालयात जाल्ले मंत्रिमंडळाचे बसकेत ताका मान्यताय मेळ्ळ्या। पयलीं म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार ही जागा पयलीं अशी आसलेली पडीक जागा आसलेली। ती जागा जेन्ना 96 सालान जेन्ना हेजो कॅम्प लायलो PS कॉलेजो ते कॅम्पाच्या अंडर ही जागा सगळी साफ जाली आणि तेन्नाच्यान त्याच्या नंतर मागीर ते आर्किओलॉजीन आपणे ताब्यान घेतली आणि त्या आर्किओलॉजीन खूब हें केल्यो आणि त्यानंतर त्या आर्किओलॉजी ताब्यान पडल्या उपरांत त्या आर्किओलॉजीन ही जागा साधारण 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा तेंच्यानी एक्वायर केल्ली आसा म्हणे आर्किओलॉजीन। त्यानंतर आतां कितें आसा त्या 96 सालांच्यान हेज्या परत सकयल आमी एक देवूळ उबें केलें आणि ते पयलींचें आसलेलें खूब पयलींचें आतांचें न्हू। तें देवूळ उबें केलें तेज्या हेजेर थंयसर आमचे जे उत्सव जाता सगळे आतां हे हांगचे उत्सव सगळे जाता त्या देवळान करता। आनी हांगा सद्याक कितें जाता? हांगा सद्या म्हणजे हांगा कितें आसा हांगा एक आमी येता उत्सव ही तळी अशी साफ उरची आनी हे उरची आमचो एक उद्देश। आनी तेज्यान पयलीं आर्किओलॉजी कडेन आमी स्वता साफ करताले हांगा आनी आमी जेन्ना ही सरस्वती हांगा पुजता आमची गांवची म्हणून शाळेची पयलीं शाळेची आसलेली आतां ती गांवची म्हणजे शाळा बंद जाल्या कारणान आमी गांवची म्हणून पुजता आनी ते सरस्वतीचे आमी हांगा इल्लोसो सांगोड करून ह्या हितून विसर्जन त्या टायमार आमी हे ज्यो 108 कुरकुडां आसा हांगा एका त्या कुरकुडांनी आमी पणट्यो पेटयता तेल घालून त्यो रातच्यो आमी पणट्यो आनी त्यो पणट्यो सकाळीं उजवाडासर आसता सारक्यो पेटलेल्यो अश्यो आमी ते पणट्यो पेटोवन आनी आमी हांगा तो एक धाकटो व्हडी घेवन सांगोड तयार करता आनी त्या सांगडार ती सरस्वती बसोवन आमी हांगा 5 फेरे मारून शेवटी तेजे मदीं विसर्जन करता। ओके, आतां सद्या सरकार हांगासर कॉरिडॉर करपाक थारायला, कालूच कॅबिनेटान पास जाला ते। कितें दिसता तुमकां गांवकरी म्हणून कितें तुमी सांगूंक सोदता? पळय सरकारान हें केलां ते बरी गोश्टी आसा त्या बद्दल हें आनी आमचोय ताका फूड हें आसा पण त्याच बरोबर सरकारान हें करता आसतना गांवचे स्थानीक लोक जावं आमचे दिवाडेचे लोक हांकां विश्वासान घेवप आनी तांकांय कितें तरी तुमली थोडी चड म्हायती दिवप आनी तेंचे कडल्यान कितें तरी सजेशन घेवप हें म्हत्वाचें म्हाका दिसता। कित्याक भायरसून येतले आनी कितें तरी करतले सरकार हो हेजोच जातलो सरकारान केलें आनी गांवच्या लोकांक हितून कांयच खबर ना जाल्यार आतां तुमीच आमचे कडेन येयल्या तुमकां कितें सांगतले आमी? अश्यो गोश्टी जावंक जायना तेन्ना सरकारान हेजेर विश्वासान गांवच्या लोकांक घेवन आनी तितून कितें आसा गांवच्या लोकांक जितली खबर आसा तितली सरकाराकूय खबर आसची ना हांगा कितें खबर आसा ती तेवूय सजेशन थोडे सरकार गांवचे लोक दिवंक शकता आनी ते गांवच्या लोकांक म्हणजे अशें आख्खे दिवाडेच्या लोकांकूच विश्वासान घेवंक जाय अशें एक म्हाजें मत आसा। आनी ते करता आसतना जे संस्कृतीक आमची कितें तरी उरता अशे पद्दतीन करचें।